सगळी उबी रावन मिसाचे सुरवातेक गायन गावया. पवित्र आमची सभा A23 पान 11 A23 पेज 11. पवित्र आमची सभा ओची देवा सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका विशेष करपा दिवं. देवाक दिनवासून आपल्या जोल्मा सुमयार मीस भेटयता फ्रँकी दी आल्मेदा देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. त्याच बरोबर सिदेला दी आल्मेदा ताचोय वाडदीस देवान ताचेरूय आपलो आशिर्वाद घालूंक मागुया. खेरीत भाशेन आमाराल वाड्यांत रावतल्या ह्या कुटुंबा पासत मागुया. Lina Fernandes, Milagrina Fernandes, Cecilia de Silva, Lynette Machon, Vera da Costa, Maria Zita Afonso, Evelyn Martins, Sandra da Costa, Piedad Gonçalves, Maccabi da Costa. आणि आयज आंकवार मारेची भेट ह्या कुटुंबाक तांचे पासत मागुया. Inacio Casmiro Viegas, Defelin Silveira, Aida Dorado, Alex Gomes, Rocky Tavera, Vincent Piedad Fernandes, Ana Coutinho, Sabitina Souza. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजू तुजें उतर आयकूंक वाचूंक आनी नियाळूंक आमी वेळ करूंक ना आनी भार घेवंक ना म्हूण बोगसोने मागता. सुमिया काकुतकोर. सुमिया काकुतकोर. जेजू तुज्या उतरा परमणी आमचें जिवीत आमी माडून हाडूंक ना म्हूण बोगसोने मागता. क्रिस्ता काकुतकोर. क्रिस्ता काकुतकोर. जेजू तुजें उतर आमच्या क्रिस्ती आनी अक्रिस्ती बाबा भयणीक पुरगटूंक आमी उर्बा दाखोवंक ना म्हूण बोगसोने मागता. सुमिया काकुतकोर. सुमिया काकुतकोर. सर्पद्विदा देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं मोयपासान फावो करताय ती आत्मीक वखद ओदीक आमकां लाभशाक. खतखतीत ओत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोळ काडचो म्हूण तुजी कशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड भर आनी उर्बेवंत कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. मनशाच्या पुता सारको कुपांतलो कोण एकलो येता तो हांवें पडलेलो. दानियल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. दानियलान म्हटलें, राती दर्शनांत हांवें पळयतालो अंतराळा वेली चारूय वारी व्हडल्या समदिराक हालयताली. त्या समदिरांतले 4 बोडली आनी जिन्सा भाशेचीं जनावरां भायर सरलीं. पयलें शिवा भाशेन दिसतालें, पूण ताका गिदाची पाखटां आसलीं.
हांव पळयता ताची पाखटांत काडली आनी ताका जमनी वयले वयर उबारले आनी मनशा भाशेन 2 पांयांनी उबें केलें आनी ताका मनशाचें कालीज दिलें. उपरांत आनीक एक दुसरें जनावर हांवें देखलें. तें वांजल्या परी एक बूज वयर करून उबें रावलोलें. ताच्या तोंडांत दांतां मदें 3 बोरयो आसल्यो. ताका कोण म्हणटालो, उठ आनी जाय तितलें मांस खा. ह्याच उपरांत हांवें नव्यान पळयलें आनी बिकट्या वागा भाशेन आनीक एक जनावर म्हाका दिश्टी पडलें. ताका पाटी सुकण्याचे 4 पाखटां आसलीं आनी 4 तोकल्योय आसल्यो आनी ताका अधिकार दिलोलो. उपरांत रातच्या दर्शनांत आनी एक दिसणें हांवें पळयलें. एक चवथें जनावर हांवें देखलें. तें बेसुरव्या आनी भिरांकूळ आनी एकदम बलिश्ट. ताका व्हडल्या लोखणाचे दांत आसले आनी सगळे चाबून ते पिठो कोत्ताले आनी उरल्या ते आपल्या पांयां पोंदाक मांडयताले. आदल्या जनावरां परस ते वेगळे आसले आनी ताका 10 शिंगां आसलीं. हांव हीं शिंगां पळयताना ताच्या मदलें एक धाकटुलें शींग भायर सरता तें हांवें देखलें. ताका जागो दिवंक पयलीं तेगा शिंगां उमटून काडलीं आनी हीं शिंगां मनशा भाशेन दोळे आसले आनी व्हड बडायेन सांगपी एक तोंड. हांव अशें पळयतात आसतना एका जाग्यार शिंवासनान दवरलेली आनी एक जाणटो एका आसनोरार बसलो. ताचें न्हेसपा आवरण हिमा पर्यंत धवें आनी ताचे तकलेचे केंस कापसा सारके नितोल. ताच्या शिंवासनाक एक उज्याचे आकट्या परी आनी ताची चाकां जळट्या उज्या परी. ताचे मुखार एक उज्याची नोद व्हांवताली आनी हजाराचे हजार ताची सेवा कोत्ताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताच्या मुखार आसले. तेन्ना एक न्याय सभा भरली आनी एक पुस्तक उगडलें. ते शींग सांगताले त्यो बडयो म्हज्या कानार सादताल्यो आनी हांव पळयता आसतना त्या जनावरांक मारले आनी तांचे कुडक्याचे कुडके करून तांकां उज्यांत उडयले. हेरा जनावरांची पदवी काण घेतली, पूण थोडे नेमलोले काळांक तांकां आनी वेलांक जिवंक दिलें. हांव म्हजे रातच्या दर्शनांत तेलून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काला युगां आदींशी आसलो आनी ताका तांचेशी व्हेलो. ताका दिल्लो अधिकार, मोहिमा आनी रियायपण आनी सगळ्या परजांचेर, राष्ट्रांचेर आनी बेसांच्या लोकांक ताजे सेवक जाले. ताजी पदवी सासणाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवट केन्नाच निसंटोन जावचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणाक. परतून म्हणुया. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणाक. पर्वतानो आनी दोंगरानो सर्वेस्पराक वाकाणात. प्रितुमय वयर वाडटा ती तुमी सगलीं सर्वेस्पराक वाकाणात. जबाब. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणाक. उदकाच्या जोरीनो सर्वेस्पराक वाकाणात. समदिरानो आनी जोरीनो सर्वेस्पराक वाकाणात. जबाब. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणाक. दर्यांतल्या मोनजातीनो आनी उदकांतल्यान जियेतालोनो सर्वेस्पराक वाकाणात. ऑतोरा वेल्या सुकण्यानो सर्वेस्पराक वाकाणात. रानवटी आनी गोरवाशी मनजात्यानो सर्वेस्पराक वाकाणात. जबाब. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणाक. उद्गाराक उबी रावया. आनी तुमच्यो तोकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या.
तुमचे सोबे आसू लुका परमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Oima tuka somya जेजून आपल्या शिसांक एक वपार सांगली. अंजिराच्या झाडाक आनी हेरां सगळ्या झाडांक पळयात. तांकां कोमऱ्यो फुट्टात तेन्ना ती लागीं पावला म्हूण तुमकां कळोन येता. गीम लागीं पावला म्हूण तुमकां कमोन येता. तशेंच ह्यो सगल्यो वस्तू घडटाले त्यो पळयतूच देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण जाणो जायात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, हें सगळें घडल्या बगर ही संसद उतरची ना. स्वर्ग आनी पृथ्वी सोरतली पूण म्हजीं उतरां सोरचीं नात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे Wakari tuka Krista मोगाळ भाव भयणांनो, आमी सेवाधर्मीक वर्साच्या शेवटा पावता पावता निमाण्या घडयांच्यो खबर पवित्र सभा आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. उदीक करून हे फाटले कितलेशेच दीस निमाणी देवाक मेळूंक जाय, मनाक तयार जावंक जाय, जिवितांत फळां दिवंक जाय, असल्यो खबरो आमी आयकता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता अंजिराच्या झाडाची आनी एक वपार. पयली वपार अंजिराच्या झाडाक फळां जायनात म्हूण ते कातरूंक लायतात. म्हणजे जेरुजालेमचो वेळ काबार जालो. टायम इज रनिंग आउट फॉर जेरुजालेम. आयज आनी एक झाडाची खबर करतात. म्हणजे गमता पानां आयलीं म्हणटूच गोरमी येतली आनी गोरमी जाली म्हणटूच फळां दिवंक जाय. आनी फळां दिवपाक उदीक करून संस्थेची चिंतप आसता कितें आमी म्हणटा एक संसद आनी दुसरी संसद तांची एज बिब्लिकल एज 40 years 40 वर्सां ती कंपेर करतात. उदीक करून लायफ ऑफ द पीपल ऑफ इज्रायल इन विल्डरनस. जेजू आयज उलयता तेन्ना इट इज अरावंड 30 AD or 33 AD तेन्ना हें उलयता. पूण मागीर निसंतानाची खबर जाता तेन्ना 70, सो अरावंड 40 years फ्रॉम द टायम ही स्पिकींग तो उलयता त्या प्रमाणे मागीर जेरुजालेमचें निसंतणूय जाता इन 70 AD. पूण जेजू अदीक स्ट्रेस घालता. ज्यो वस्तू आमी अखंड सजमता ती अखंडूच स्वर्ग संवसार, पूण ताच्याहून अखंड जेजूची उतरां. हें सगळें घडये सोंपत पूण जेजूची उतरां केन्नाच सोंपची नात. म्हजीं उतरां सोरचीं नात. स्वर्ग पृथ्वी सोरतली. जेजूची उतरां आमकां एक फुक्याचें देणें शिकून आमकां ताची मेळत आसा आनी मेळत रावतली. पूण फळां दिवप एकदम गरजेचें. गोरमी जाली म्हणटूच फुलां येतात. म्हणजे पयलीं पानां येतात, मागीर फळां येतात. जितली आमकां एके भाशेन सिजन जाता आमी देवाच्या उतरान फळां दिवंक पयल्यान फळां दिना जाल्यार आमी त्या जेरुजालेमाच्या अंजिराच्या झाडा भाशेन वीच इज कंपेर्ड टू जेरुजालेम वीच टायम इज रनिंग आउट म्हणटूच कितें आमकां मेवता देवाच्या उतरांतल्यान. त्या देवाच्या उतराक विस्वासीर रावून फळां दिवंक देवाचो आदार आमकां मागुया. भेटून आमी गायन गावुया. सर्वेस्परा देवा C32 पान 42 C32 पेज 42. सर्वेस्वरा देवा स्वीकार कर हे देणे या सोऱ्या उड्याचे ही तुका मानता तो शिको हे बेटे दाता सुख आमचे या ती पवित्र Oh,
Jerusalem, या चोऱ्या उड्याचो आमचे देणे करू पावतलो Crisace urobot grasamco म्हज्या भावा भयणांनो, हे आमचें बलिदान सोरपदविदा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान धरी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन देवा, आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानाक भेटोवंक फरमायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाळ काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बळ दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय वापरता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय वचा आमी करून खावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काळी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूड तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वीर तुका वाकाणटा तारण मेळलोली तुजी पोरसां, स्वर्गार एका थड्यान तुका दिनवासता तुज्या सोंता भक्तांची सोबा. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, कोरोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची खाल्स. नव्यांनी सासणीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें बक्षून मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. तुझ्या कुर्सानी बुरोरची वणवणा ओरली तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसार
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सुरवणेची खास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेच उगडास कर आनी लियो आमच्या बागेवून बापा फिलिप नरी आमच्या गवळी बापा सिमियांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामोळ पुळयोंक फावो कर आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतून एकठांय जालोल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माई संगाती तिच्या पोती भाग्यवन जुजे भाग्यवन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुरवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन सगळीं बरोबर म्हणुया तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवचन ओतरेकता तो आमकां तुजी उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय कित्याक राजवटी पोरवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शिरे संवसाराचे पाप कटले आमची कबूल कर देवाचे शिरे संवसाराचे पाप कटले आमची कबूल कर देवाचे शिरे संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती शिलीच्या जेवणाका पयली आमी सगळीं सुभागी तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना म्हाका भलायकी मेळटली
जेजूक आमच्या काळजान शेवताना गायन गावया. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या D19 पान 62 D29 पेज 62. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा भेगा जाणा मोदे कोरे सांगता तुया वासा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा भेगा जाणा मोदे कोरे सांगता तुया वासा. तुझे नाव घेता तुका मान दिता काळजांतान सोगली तुका बोनिता आमची मोदे राव जेजू. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा तिगा जाणा मोदे कोरे सांगता तुया वासा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा तिगा जाणा मोदे कोरे सांगता तुया वासा. प्रार्थूया. सुरपदवीदार देवा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरल्याय. तुजे मोगाची विंगेतली आनी आमच्या बाबा भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सोरूंक कधीच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सोवी आसूं. तुमची सव्या आनी सुरपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मागणे सामिंगेलीक. सामिंगेल महाबोडव्या लढाईच्या दिसा तूं आमकां राख. देवसराच्या खोटेपणांतली आनी फासांतली आमकां सांबाळ. देव ताका धमकी दिव म्हूण आमी खालतेपणी मागता. आनी तूं सुर्गेच्या दलबाराच्या कुंवराक देवाचे पदवेन सैतानाक आनी सगल्या खोटे आत्म्याक एमकोणांत लोटून घाल. कित्याक ती आत्म्याचो नाश करून
अख्ख्या संवसाराक जळपळटात. आमेन. मिसाच्या शेवटाक आमी गायन गावया यू 19 सा फ्रांसीस शावेरा पान 240 यू 19 पेज 249 पेज 240.